यूट्यूब फॅमिली सगळी कशी आहा सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा, डॅन बी बरा आनी सगळीं बरी आहा. आनी आयज आमी पोतून वयताय चिंचोण्या, सो हांव पॅकींग करता न्हू, सो चोया म्हाका कितें मेळ्ळें तें पॅकींग करता तेन्ना. सो थिंगा हांव कितें तरी सोदतालें, सो थिंग म्हाका हें मेळ्ळें. So this is Dena's first shoes, first shoes देनाचे. See, this is your first shoes. Tell, tell, this is my first shoes. See, देनाचे first shoes ते, फर्स्ट फर्स्ट शूज देनाचे. सो कितू धाकटुले आहलो पांय तेगेले आनी आतां कितू व्हडलो जालो, रोकडो रोकडो व्हडलो जालो तो. ओके, ओपनींग वेट. बाबागे शूज आमगेले हेटा. आनी आमगे पॅकींग चालू आहा आनी जालें ऑलमोस्ट पॅकींग जालें. आतां जेवन भायर सोदतली, बेगीन वचों जाय कित्याक आमकां आयज यूट्यूब फॅमिली मेम्बरागेर वचपाक जाय. मातशी खबरी एक तेंगेली, सो थिंग वयतलें. येस, तो देंवता. ओके, तूं काल चोल दोल चोल तेका. तो हेटालो तो म्हाजे कडेन येयला. सो आतां रेडी जाला, फकत केंस उगोवपा उरले आनी मागीर जेयतले, रोखडी भायर सरतली. मागीर थिंगसून मागीर थिंगा वचपा मागीर टायम लागतो न्हू म्हाका. परतून चिंचोण्या वचोन मागीर तेंकां मामी डॅडी येवपा जाय. म्हाका डॅडी येवपा आहलो पावोवपाक, पूण डॅडीच पावोवपा येवपा आहलोलो, पूण मागीर मामीक सांगलें तूं यो, तेंगे खोपरी वचोंक जाय न्हू. सो मामी आनी डॅडी येतलो, पूण मागीर मामी अर्दी वाटेकसून रावतली आनी डॅडी मुखार येतलो पावोवपाक आमकां. हे कडेन कुकोली चिंचोण्या भायर येतो तो, देवसा जंक्शना कडेन येतलो तो डॅडी आनी मामी मारगांवून देंवतली. त्या मारगांव आमकां कोणागेर वचपाक जाय, सो थिंगासून ती परततली आनी मागीर डॅडी थिंगसून येतलो, मागीर ती बरोबर घरा येतली, स्कुटरीन दवरतली पिलार आमकां मागीर. आनी चल तर हांव तुमकां डायरेक्ट मागीर घार पावन मेळटा. ओके, पावल चिंचोण्या आनी आतां पावल्या तेन्ना. ओके, फुडल्यान सगळें उदीक बी भरलो आहा, शेत आहलो भरलो आहा. क्लिपींग तुमकां मागीर दाखयता. आतां म्हाका रांदूंक जाय वचोन. ओके, सगळें कोता बी आनी तुमकां मागीर मेळटा. सो गायज, आज सगळें काम बी जालें आनी आतां हांव जेवन बी सगळें जालें. आतां न्हू रोप धुता, रोप धुवपाक उरला म्हागेलो आयचो. रोप धुता, स्पिनाक घालता, स्टॅनार घालता आनी मागीर वयता. ओके, आतां तुमकां न्हू ह्या दीस येयले न्हू, सो फाल्यांचो न्हू तुमकां रेसिपीज ब्लॉग्स येतले, जे घरा कडेन शूट केल्या पळय ते रेसिपीज ब्लॉग्स येतले. आनी हिंगाचे बी ब्लॉग्स हांव तुमकां घालतलें मागीर फुडें फुडें. आतां थिंगा कितें शूट करून हाडला ते तुमकां पयलीं घालतलें, नाजाल्यार हिंगाचे तितूले आसना, आसा जाल्यार हांव मोदें मोदें मागीर ब्लॉग्स घालतलें. ओके, आनी देन भितर आहा आनी आयची क्लिपींग आहा, देना चड ना, मातसो आहा तो. ओके आहा. आनी आतां न्हू तुमकां रेसिपी शेअर करता, जी हांवें चाये काल रेसिपी हांवें केलेली, सांजची केलोली केक केलोली घरा कडेन, नॉर्मल केक केलोली घरा कडेन चाये, tea time, tea time cake कशी केलोली, चॉकलेट केक. सो ती रेसिपी शूट केलेली आहा, सो ती रेसिपी आतां घालता हेच्या फाटल्यान. ओके, आयज आतां हांव केक करता बेश्टी चायेक आमगे, स्पोंज केक. ओके, सो तेका लागून कित कित घेता तें, चॉकलेट चिप्स घेयल्या, किसमीस आनी तुटी फुटी. ओके, एक आनी हो आख्खो हें सगळें तितून मिक्स आहा, तितून कांय घालप नाका. दीस is eggless हें तें, पूण हांव तितून एक घालतलें पेस्टल एक. आनी मागीर हें वॅनिला एसेन्स, चॉकलेट पावडर एक्स्ट्रा घालतलें, कोको पावडर कित्याक तितून लागना न्हू आमकां, मातशें चॉकलेटी फ्लेवर जाय, मागीर चोको पावडर घालतलें. ओके, आनी हांव दाखयता तुमकां हांव कशें करता तें. डॅडीक करता, एक एक घालता तो, कित्याक पिड्यार बी जालो आहा जाल्यार मागीर सगळीं पिड्यार जाता न्हू तेका लागून. चार तांतयां घातल्या, आतां ही बीट करपाचें. साकर आनी हें घायलां. ओके, पयलीं साकर दाखोवपा विसरलेलें हांव, तूं मागीर तुमकां दाखयल्या साकर. आतां हांव तितून वनिला एसेन्स घालता. वनिला एसेंस. हे हांव घालता आतां, थोडो थोडो घालता, मिक्स करता. हे हांव 3 घालता कोपां. तर म्हाजो रेडी आहा. तितून हांव चॉकलेट चिप्स घालता. ओके, टुटी फ्रुटी, किसमीस. ओके, आनी सगळें आतां परतून मिक्स करता. आवना घालता. आतां इवनींग चायेक केक कोता. ओके, फर्स्ट टायम कोता. चॉकलेट्स कितें कितें घायला, ड्राय ड्राय फ्रुट्स. मागीर स्पंज आसता तो बरो जाता, मागीर तो कांय प्रॉब्लम जायना केन्ना. सो ते पळयता कशें जाता ती. ओके, ते गायल्या हांवें. काय तेचे मागीर चॉकलेट केक रेडी आहा. ओके, इवनींग चायेक केल्या ती. हांवें केक केलो न्हू तेन्ना कातुरता, ते कातुरपा दिल्या. The cake nice. Okay, thank you. So guys, म्हाजे न्हू केक देनाक लायक जाली, सो I am happy. मागीर रिजल्ट म्हाका हें मेळ्ळें. आं ओके, केक कट करूं लायलें ताका आनी मागीर हें केलें. Day to you. So I am happy, मागीर हें मेळ्ळें म्हाका, सो reward. Thank you. See, this way make go ba. Dena, do like this. See, see. So guys, तुम्ही रेसिपी चोयला आसतली. रेसिपी तुमकां कशी लागली ती म्हाका कमेंटार सांगा. बरी दिसली जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. आनी ती रेसिपी केलोली ती काल घरा कडेन केलोली, सो तितूनूय एड करता. ओके, आनी मागीर हालच्या व्लॉगा मेळटा. चोयता कशें कितें तें. ओके, व्लॉग जाल्यार व्लॉग घालतलें, नाजाल्यार रेसिपीज शूट करून हाडल्यार त्यो घालतलें. Till then, bye guys.